तुमका दिवचो पडटलो अशें म्हाका तर दिसता. सगळ्यांत आनी एक इशू आहा म्हणटा पळय, रिसंटली एक इन्सिडंट जाला. चारूय जाण तुमी न्हय आमदार म्हणून जाता, लायक इन केपे आमदार आसतना मिनिस्टर येयलो थंय आनी आमदार नाशिल्लो आदलो मिनिस्टर दिसती पडलो ग्रिव्हियन्सीस. सो अशें फुडें ना जावपाक एनी कितें डिस्कशन जालो बिकॉज यू आर ऑल न्यू एमएलए लायक पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर येयलो आनी एटना खबर ओनली not only in KPM, all the constituencies, including my constituency, including all the constituencies. We, all the MLAs, Congress MLA met and we discussed on this and I made letter kelele CM and CM letter and ami barilele asa CM sanglele asa ki he je challa pay je opposition je ruling te chola amdar astana amdarak bypass karun tumhi je yun inspection karta inauguration karta hi bari gazal nu dar he stop jayna tale fule law and order situation arise jaung shakta. आनी हेजे लागून आमी वचून सीएमान लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमी सगळे आमदार वचून सीएमान मेळान ते लेटर तेका सबमीट केलेले आसा. आमी सीएमान आनी सांगलेले आसा कितें हे रिपीट जावंक जायना म्हणून आनी ताणें आमकां एश्युअर केलेले आसा कितें ही परत रिपीट जावपा ना म्हणून हे सीएमान आमकां एश्युअर केलेले आसा. सो आमी रावला तेज्या उपरांत अजून पर्यंत अशी घटना घडना एन्ड फुडें जर अशी घटना घडली जाल्यार लॉ एन्ड ऑर्डर सिट्युएशन जें जातलें थंयसर दॅट वील बी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दीस गव्हर्मेंट. सीएमचो स्वतःचो रिप्लाय आसा कितें हे अशें जावंक जायना कित्याक प्रोटोकॉल हो मेंटेन करचो पडटा. तो ऑपोजिशन एमएलए आसूं ना खंयचो एमएलए आसूं आमदाराक म्हणटा तो इनवायट करचो पडटा. कोणी थंय मिनिस्टर येता इन्स्पेक्शनाक येवं या इनॉग्रेशनाक येवं हे आमदाराक आपोवचोच पडटा. डिफीट जाल्लो आमदार या बाकीचे कोण आसा पयलींचे आमदार तेंचो रोल कांय ना, तेंकां आपोवपाची गरज ना. बट ते खंयसर ते कित्याक तेंकां आजुनी ते डायजेस्ट करूंक शकना आपली डिफीट आजुनी तेंचे कडेन जायना पसना तेंकां. सो ते लेमडे कशे धावन येता ते. सो अशी परिस्थितींची जाल्लेली आसा सध्या हे हल्लेले आमदारांचे लेमडे जावन पडलेले आसा ते. तेंकां दिसता गव्हर्मेंट आमचो असल्या कारणान की आमी कितें करूंक शकता. पण आयज पर्यंत आमी पाशेंस काडून लॉ एन्ड ऑर्डराचे डिस्टर्बन्स आयज आमी जर नेक्स्ट टायम जर मिनिस्टर येयलो थंयसर आनी आमकां जर इन्फॉर्म करनासतना येयलो अख्खे लोकांक कॉन्स्टिट्युएंसीचे घेवन आमी आमदाराक थंयसून धांवून घालतले, ते मिनिस्टराक धांवून घालतले आनी तेका थंयचो ब्लॅक फ्लॅग दाखोवपाची तयारी दवरलेली आसा.